आयज आमचे हियरिंग आसलें सेशन कोर्टान. वी हॅव अप्रोच द सेशन कोर्ट रिगार्डिंग पांडुरंग मडकयकर स्टेटमेंट. ताणें स्टेटमेंट केलो लाडलायतांनी तो दॅट ही हॅज टू पे मनी टू गेट इज फायल क्लियर. सो आमी PIक आनी SPक आमी ACPक कंप्लेन केलेली लास्ट 6 तारीख केलें. सो विदीन आमकां कांय रिस्पॉन्स येवंक ना. सो काशीनाथ एंड अस वी आर 7 of us वी हॅव अप्रोच द सेशन कोर्ट टुडे. सेशन कोर्टान हियर केली आमची केस आणि सायमल्टेनियसली नोटीस काढला SPक आणि PIक. अँड द नेक्स्ट हियरिंग जे आहा तें आतां 19 मार्चाक आहा. सो आमकां कित्याक दूख लागलें की जो स्टेटमेंट केलेलो इज व्हेरी डिस्टर्बिंग स्टेटमेंट. अशें दिसतालें की गोंयांत सगळे कामां पयशे करूनच जाता. आमची बारीक लोकांची आनी कितें जातलें मिनिस्टर अशें करताले. सो इट वॉज व्हेरी डिस्टर्बिंग अँड प्लस हो नॅशनल मिडियारूय हो इशू येयला. सो I only expected the government to come clean on that. आम्ही हे म्हणना की ह्या मिनिस्टरान गेले त्या मिनिस्टरान गेले. एटलीस्ट इन्व्हेस्टिगेशन करचें आसलें की बाबा हेजो स्टेटमेंट जो आहा तो सारको आहा काय ना तो. सो इफ इट वॉज द आनी तो जर तो रॉंग स्टेटमेंट दिला जाल्यार तेजेर कंप्लेंट जावंक जाय की गिविंग फॉल्स इन्फॉर्मेशन अँड डिस्टर्बिंग एवरीथिंग इन गोवा. सो बेस्ड ऑन दॅट कोर्टान येयलेले आमी कोर्टान नोटीस इश्यू केल्या आणि 19th मॅटर आहा. थँक्यू. पळय under section 175 into bracket 3 of BNSS there is clear provision. जेन्ना police inspector or superintendent of police fail जाता आपल्याची ड्युटी परफॉर्म करपाक तेन्ना court has the powers to give them direction to issue notice, issue FIR, lodge an FIR. But accordingly we headed by Kashinath Shetty and all of us we had approached the court and today court heard the case and gave the direction to issue notices and the next matter is fixed for 19th of this month only.